बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाळ बाबा भयणानो, सगल्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो दीस आवडटा. थोडोसो वेळ जेजूच्या सांगाताक सारूंक आमी ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. ह्या वेळार आमचे मनांतले सगळे हुस्के आनी प्रस्न विसरून आमचें ध्यान मन जेजूचेरूच आसूंक आमी प्रयत्न करुया. देवाच्या आदारान हो वेळ आमी मागण्यांत सारुया. स्वर्ग आनी संवसाराचो दोनी तूं, हें आमी भावार्थान मानून घेता. तूं आमकां दर एक घडयेक पळयताय आनी राखताय. आमचीं मनां तूं वळखताय, आमचीं चिंतनां तूं वळखताय, आमचे आवडे तूं जाणाय. तुका आमच्यांनीच कांयच लिपोवन दवरूंक जायना, कित्याक तूं आमचो रचणार आनी जिवीत दिणार. तूं दयाचो सागर, तुज्या मोगाक शीम आनी मेर ना. तूं कोणाचीच उतर करिनाय, आमी पातकी. आमच्या पातकांची आमी दूख धरता, आमकां बोगोय सायब. हे वेळार तुजी आमी काकलूत मागता. जेजू, तूं हुंड्याच्या रुपान आमचे मदें आसाय म्हणून आमी जाणात. तर सगल्यांनी ताका कालतेपणीन सोरपत पळोवन नमस्कार करुया. सगळीं बसूया आनी आमी गीत घेवया. पवित्र आत्मा. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं हाथ उठाता हूँ. पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में. पवित्र आत्मा, घुटने टिका कर, सर झुका कर, हाथ उठाता हूँ तेरे लिए. घुटने टिका कर, सर झुका कर,
हाथ उठाता तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं सर झुकाता हूँ। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा, मुझे ले जाओ यीशु के चरणों में। पवित्र आत्मा, यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु है, यीशु ही मार्ग है, यीशु ही सत्य है, यीशु ही जीवन है, यीशु मेरा प्रभु। सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए, सिर्फ तेरे लिए यीशु, तेरे लिए मैं सर झुकाता हूँ। थँक्यू. वो देव बरें करूं. ही उतरां आयकूंक आमकां जायते फावटी आवडटा. आनी जर तर कोणूय आमकां ही दिनवासनेची उतरां आमच्या बऱ्या वावरा पासत दिवंक चुकला जाल्यार आमी जायते फावटी ताचेर शीण करता. आमच्या जिवितांत आमकां हिशोब नासतना जेजून कितलेंच बरेंपण फावो केलां. पूण ताच्या ह्या बरेपणा पासत आमी ताका कितले फावटी दिनवासून आर्गां दिल्ल्यांत. घडयेक केदींच दिवंक ना जायत. ह्या वेळार ताका दिनवासूंक आमकां बरी संदी मेळ्ळ्या. तर आमच्या मोगा जेजूक काळजांत तावन दिनवासूया. ह्या वेळार सगल्यांनी आपआपले दोळे धांपचे आनी जेजून दिल्ल्या सोबार देण्याचो उगडास मनान हाडून नियाळ करुया. जेजून आमकां बरी भलायकी तशेंच बरे गूण, कोश्टांच्या वेळार आदार, बरी आवय बापूय, बरी नोकरी, बरे इश्ट मित्र आदी. भोव प्रितीच्या जेजू, तुवें म्हाका हिशोब नासतना बरेपणान बोल्लाय.
इतलीं बरेपणां तुवें म्हाका फावो केल्यांत की चिंतल्यार पासून म्हज्यान तीं सगलीं मनांत हाडूंक नजो. ह्या तुज्या उदार देण्या पासत हांव तुका आर्गां दितां. हांव तुका दिनवासतां. थँक यू फादर, थँक यू जिजस, थँक यू होली स्पिरीट. ह्या सगल्या देण्या खातीर जेजूक आमी आर्गां दिवन गीत गावया. काळीज म्हजें लालयता तुका. काळीज म्हजें लालयता तुका, म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशोय तुजे बोगर म्हाका, म्हज्या कर्याची वाक, म्हज्या कर्याची वाक. काळीज म्हजें लालयता तुका, म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशोय तुजे बोगर म्हाका, म्हज्या कर्याची वाक, म्हज्या कर्याची वाक. बलिदान कल्वारीचे अर्पण राया जेजूचे, अर्पण राया जेजूचे. समाधान म्हाका हाडटा दैवीक देणे सर्गीचे, दैवीक देणे सर्गीचे. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवंसो, जाची वाटे सांगात म्हजो. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवंसो, जाची वाटे सांगात म्हजो. काळीज म्हजें लालयता तुका, म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशोय तुजे बोगर म्हाका, म्हज्या कर्याची वाक, म्हज्या कर्याची वाक. तुजे ताय धांवन येता सोदून तुजो आसरो, सोदून तुजो आसरो. म्हजें सोडून तुका दिता, ना कोण म्हाका दुसरो, ना कोण म्हाका दुसरो. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवंसो, जाची वाटे सांगात म्हजो. तूं सोम्या म्हजो आदार आनी भरवंसो, जाची वाटे सांगात म्हजो. काळीज म्हजें लालयता तुका, म्हज्या मोगाळ देवा. नाविशोय तुजे बोगर म्हाका, म्हज्या कर्याची वाक, म्हज्या कर्याची वाक. जेजू, तुज्या आदारा विरेत आमच्यांनी कांयच करूंक शकना. देवाचें उतर आमचें जिवीत चलोवंक आमकां एक व्हडलें हातयार. ह्या वेळार तुजें बोळवंत आनी गोठाय दितेलें उतरांची आमकां गरज म्हूण मानून घेवन तुजेंच उतर चिंतान आयकूंक आमी तयार जाता.
भाग्यवंत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. अवेसर 14 वळी 8 ते 12. आमी जिवी आसांव ती सोम्या खातीर जियेतांव आनी मरून वेतांव जाल्यार सोम्या खातीर मोत्तांव. म्हणटूच जावं जिवीं जावं मेलोलीं आमी सोम्याचीं, कित्याक क्रिस्त मेलो आनी पुनो जिवोवन जालो तो ह्याच पासत. मुणगे मरून गेल्यात तांचेर तशेंच जिवीं आसात तांचेर ताणें आपलो अधिकार चलोवच्या पासत. तर कित्याक म्हूण तूं तुज्या भावाची वो भयणीची जोडटी कोत्ताय? आमी सोगलीं देवाच्या न्याय आसना मुखार उबीं रावतल्यांव. कित्याक पवित्र पुस्तकार अशें बरयलोलें आसा, म्हज्या जिवाच्यान उलोयता तो सर्वेस्पोर सोगलीं म्हाका दिंबी मोडटलीं आनी सोगल्यो जिबो देवाक मोहिमा दितल्यो. म्हणटूच आमचे भितरल्या जोण एकल्यान आपणाचो हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतर हें. देवाची वडुकार. आतांच आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर आमी थोडोसो वेळ नियाळ करुया आनी आमकां देवाचें उतर कितें संदेश दिता तो आमी आतां आयकुया. देवाचें उतर आमकां सांगता, आमी जिवीं आसात ती सोम्या खातीर जियेतांव प्रितीच्या बाबा भयणांनो, खऱ्यानूच आमी देवा खातीर जियेतांव काय? हो एक व्हडलो प्रस्न आमकां. आमच्या दिसपट्या जिवितान नदर मारीत जाल्यार खऱ्यानूच आमी जेजूची बरी खबर परगट करूंक वावुरता काय? लुकास 18 आमकां एका गिरेस्त मनशाची खबर मेळटा. तो भुरगेपणींसान उपदेश पाळटालो. हें ताचें आयकून जेजून ताका अशें सांगलें, आनीक एकूच तुका उणें, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी दुडू गोरिबांक दी आनी तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. ही जेजूची उतरां आयकून तो भोव कोंतावलो, कित्याक तो जोबर गिरेस्त आसलो आनी ताका दुडवांची चड आशा आसली. अशें करून ताणें जेजूक फाट केली
आनीक जेजूक तो सोडून गेलो. दुडवांचे आशेक लागून आमी जेजूक विसरता काय? संवसारी दास्त्यांनी आमी इतली मिसळ जाल्यांत की आमी जेजूचो उगडास पासून करिनात. पवित्र सभेन दिल्ल्या आमच्या सांतांचेर नदर मारीत जाल्यार आमकां दिसून येता की ताणें जेजूचो मोग अणभवलो. जेजूच्या मोगा खातीर आपलें आख्खें जिवीत भेटयलें. देखीक सांत पेद्रो जेजूचो शिश जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत सिसांक तिसरे फावटी दिश्टी पडलो तेन्ना जेजून पेद्रूक म्हटलें, तूं म्हजो मोग करताय? आनी पेद्रोन म्हणलें, होय सोमिया, हांव तुजो मोग करताय म्हूण तूं जाणय. आनी जेजून ताका म्हणलें, म्हज्या शेळ्यांक राख. ही जेजूची उतरां आयकून पेद्रून आपलें दिल्ले जबाबदारी बरे भाशेन पाळली आनी जेजूची बरी खबर परगोट करूंक आपलो जीव वारयलो. सांत पावलो धर्मदुताच्या इतिहासान आवेसूर 9 हातूंत आमकां मेळटा. जेजून सावलूक म्हळें, सावलू सावलू, कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय? ताणें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दुमाळो दिताय. तेच घडयेंतावन पावलू आपलें जिवीत बदल्लें आनीक जेजून पावलूक राष्ट्रांक तशें राजा मुखार आनी इज्रायल पोरजे मुखार जेजूचें नांव परगोट करूंक विंचून काडलेलें हातेर. आनी ही जबाबदारी पावलून जेजूची बरे भाशेन परगोट केली आनी तो देसा देसांनी भोंवलो. तेच परी सांत फ्रांसीस झेवियर उंचले कुडींतलो आसलो आनी ताचो हावेस एक व्हड मनीस जावन आख्ख्या संवसारांत नांव जोडूंक सोदतालो. आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो फायदो? सांत इग्निशियस लॉयलाची ही उतरां आयकून ताणें आपलें आख्खें जिवीत बदल्लें आनी आपलें जिवीत जेजू मोगा खातीर भेटयलें. आनी जेजूची वळख दिवंक आनी बरी खबर परगोट करूंक तो देसा देसांनी गेलो आनी आपलें जिवीत वारयलें. तर हेंच नियाळून आमी आमकांच पळोवया आमी खंयच्या पावंड्यार आसात तीं. खऱ्यांनीच आमी जेजू खातीर जिवी आसा काय?
जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आमी वावुरता काय? जेजूची बरी खबर आमी दुसऱ्यांक परगोट करता काय? थोडोसो वेळ ओगेपणान आमी सारुया. मोगाल जेजू, तुवें आमकां तुजो मोग आनी मोळपास दाखयलो आनी कोण परी हे संवसारान कुशे मनान जिवंक जाय तें स्पोश्ट करून दाखयलें. तूं ह्या संवसारांत आमची सेवा चाकरी करपाक आयलोय. तुवें सगल्यांची एक सारकी सेवा केली. जेजू, तूं कोणाचीच संतोर करिनाय. तुका आमी सगलीं एक. जेजू, तुजो आदार आमकां दी. तुज्या पासत आमी जिवंक सोदता. तुज्या मार्गार आमी चलोवंक सोदता. तुजी बरी खबर आमी परगोट करूंक आशेतात. तुजेंच बळ आनी कृपा आमकां दी. गायन करुया तुज्या हातान R38. पयलोच वर्स आमी म्हणटले आनीक दोलपद. तुझ्या साता जीव प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणीत मोची तुझी विणे ना शांती ना बोरवसो तुझ्या सातान जीव प्राण मोसो तूच मोजो आसरो जिणीत मोची तुझी विणे ना शांती ना परवसो Gesù tu mục jivo omro civitazo tarok tu otmiazo kuvor survonezo Gesù tu muk jivo omro civitazo tarok tu otmiazo kuvot survonezo एका भुरग्याक आपल्या आवय बापायचेर विस्वास आसता की ती आपल्याक कितें बरें तें सदांच दितात म्हूण. तसोच आमचो जेजू आमकां कितें बरें तें दिवंक केन्नाच फाटीं सरना. तर हेंच मनान धरून भावार्थान आमी बापाशी थोडी मागणी उबारुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, जेजू तुज्या मोगा खातीर जिवंक आमकां तुजो आदार दी.
आमी जी बी आसात ती सोम्या खातीर जियेता म्हूण मनान दवरून आनी जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक आनी गरजे वता सवें मोगान सेवा करूंक आमकां बळ आनी कुरपा फावो कर म्हूण मागुया. जबाब: जेजू तुज्या मोगा खातीर जिवूंक आमकां तुजो आदार दी. जेजू, आमकां नवें जिवीत दिवचे खातीर तुवें दूख सोंसलें, पूण आमी आमच्या आनी भोंवतणी आसलोल्यांच्या जिवाक मान दिवंक विसरल्या. आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी आमच्या नेसणान आमी तुका ओकमान केला. जबाब: जेजू, तुज्या मोगा खातीर जिवूंक आमकां तुजो आदार दी. आमच्या गोरब्यांत आनी समाजान मोगान, शांतीन आनी एकामेकाच्या हुस्क्यान भरलेलें जिवीत जिवूंक आमकां आदार दी म्हूण जेजू लागीं मागुया. जबाब: जेजू, तुज्या मोगा खातीर जिवूंक आमकां तुजो आदार दी. जोण एकल्यान आपलें खासगी मागणें जेजू फुडें दवरचें. जबाब: जेजू, तुज्या मोगा खातीर जिवूंक आमकां तुजो आदार दी. सगळीं दिमी घालून देवान शिकयल्लें आमचे बापा मागणें आमी करुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो इग्राय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.